टेडी बाप टेडी द नावेली मातशें तुजें स्टोरी सांग कितले वर्सां तियात्रान हा खंयचे गांवांतलो ऑब्वियसली फ्रॉम नावेली ओके इन शॉर्ट सांगपाचें म्हटल्यार होय हांव एट द एज ऑफ 8 होय म्हज्या गांवांत तियात्रान सुरू केल्लें होय ओके उपरांत हांव एक डिसेंट कांतार आनी एक कॉमेडी कांतार म्हणटा होय जायतीच वर्सां हांव गांवांत नाचलो उपरांत बरें प्रोफेशनल स्टेजीचेर म्हाका जायते पावटी नाचोंक सोयेक मेळ्ळो हांव आदले जेप्सी सिटलर एम बॉयर वास्कोचो ग्रूप कन्सेप्शन रोमटोणी तेंच्या सांगातार तियात्र नाचलो सिटी सिल्वा हांगासर आसा ताच्याय तियात्र हांव नाचलो आनी आखरेक 1987 वर्सा हांव पॅट्रीक दोरादाक भावाचो चेडो ह्या तियात्रान माचेर चडलो आनी उपरांत एक वर्स हांवें गव्हर्मेंट ट्रेनींग केले उपरांत हांव 1982 कुवेट गेलो आनी फ्रॉम 82 टील 2021 30 वर्सां हांव कुवेट नाचलो म्हज्यो खास फोन कंपोजिंगाच्यो दोन सिडी आसात दोनूय ऑडियो सिडी उपरांत हांव घरा येवन आतां हांगासर रेस्ट घेता म्हणटरी आसून असलें कोणेंच म्हाका इन्विटेशन दिलें जाल्यार ना म्हण नाचता हांव कोणाकूच रिफ्यूज करिना कित्याक सिंगींग एक्टींग हें म्हज्या भुरगेपणांतल्यान म्हज्या रगतांतलें पूण कुवेटान एक मात बरें द कल्चरल सीन हांगा गोंयान जें कल्चरल सीन आहा पळय थंयसरूय चलता तें सगळ्यांकूच आहा जंय गोंयकार आसात थंय सगळ्यांक तें आसताच ना टॅडी बाब कुवेट कुवेट आनी थोडे गाल्फ जागे दे आर एक्सेप्शन्स खूब जाग्यांनी पळय आमचे कल्चर सारके देवले एनीवे दॅट इज अ डिफरंट पॉयंट आनी पळय तूं जाणा व्हडलो गांव न्हू कितें फकत चुकोन एकूच तियात्र जातालो आनी एक तियात्र पासून नाचतलो जाल्यार आमकां एक कांतार दोन कांतारां बाय हार्ट म्हणची पडटाली कित्याक देर इज नो चान्स दॅट ह्या जाग्यार बरें जावं नाल्यार दुसऱ्या जाग्यार बरें म्हणटालो नो यू हॅव टू गीव 100% ऑन दीस स्टेज थंयसर कितले तियात्रां जाताले वर्साक सुमार एका टायमार कुवेटाक 20 पासून जाताले होय कितें आतां जशें तियात्र लंडन वेतात होय त्या टायमार कुवेट तियात्र कुवेट वेताले कुवेट दुबय बार होय गोंयचे गोंयचे तियात्र वेताले तियात्र प्लस कुवेटचे लोकलूय जाताले होय कितें आनी जूय म्हाका उगडास आसा आतां आमचो कॉमेडियन अगुस्तीन म्हणून गेल्लो कुवेट आपल्याचो होम टावन म्हणून होम स्टे आय सी म्हाका दिसता तो हांव कुवेट आसू पर्यंत 36 पावटी कुवेट आयला कितें तेंच नाशिल्ले जायते दुसरे एक्टर येवन ते दीस पोते येवंक जाता ते दीस पोते येवंक शकता कितें ते दीस पोते येवंक जाता ते दीस पोते येवंक चड डिफिकल्ट कित्याक कित्याक आतां जायते रिस्ट्रिक्शनां चड जाल्या कितें पयले सुवातेर आतां स्पेशली कुवेट विजीट विजा अजुनूय ओपन जावंक ना कोरोना जाले उपरांत कितें आनी जरी तर विजा ओपन जाली जाल्यार हांवूय परत येतलो आसलो होय कितें सो आतां तो तेंप आतां ना पूण आमी हॅप्पी जावंक जाय त्या गांवांनी जाले ते जाले जाले ते जाले आनी आमी भरपूर हॅप्पी आसा होय बरी सर्वीस करून फुडले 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 लायफ जशें बरें सांगला हांवें लेट्स एन्जॉय टेक इट एज इट कम्स एज इट कम्स देवाचेर विश्वास दवर सगळें बरें चलता हेल्थ आसा जाल्यार सगळें करूंक जाता सगळें जातलें हेल्थ बरी आसूंक जाय ऑल द बेस्ट थँक्यू सो मच लास्ट क्वेश्चन वीच इज युअर फेवरेट सॉंग ऑर फेवरेट यात्री तुझ्या हिस्पान बेस्ट म्हज्या हिस्पान म्हजो फेवरेट सिंगर संपलेलो ड्रो किंग एंटनी कितें आनी बरो कंपोजर फेल्सीचो डॅडी रोमटोनी रोमटोनी आनी आतांच्या स्टेजीचेर म्हजो बरो पार्टीस तारी उल्हास तारी उल्हास तारी या ऑल द बेस्ट थँक्यू सो मच थँक्यू